किरकोळ काळजांची तोयार दिवंक तुका एकमेकाचो नमस्कार पाय कर किरकोळ काळजांची तोयार दिवंक तुका एकमेकाचो नमस्कार बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्मेची नवी सर्विस्पो तुमचे सवी आसूं म्हज्या प्रिच्या बांदबिडींनो जरी आमी वायट सोडून देवाशी पोतून वचूंक जाय तरी आमच्या जिवितांत जायत्यो वस्तू आमी सोडून दिवंक जाय आमी खरेंच देवाचो खरो मोग करूंक देवाचे कुशे प्रमाणे चलूंक आमकां आदार मेळूंक आनी मिसाची भेट देवाक मानतेली जावंक वेळार आमीच जायत्या भासांनी देवाचे रकमन केल्यात देवाक सोडून वायट वस्तू फाटल्यान आमी रावल्या ओ संवसाराच्या वस्तूंक आमी चिकटून रावल्या ही आनी सगळीं आमची पातकां मनांत हाडून काळजांत दूख धरून बोगसणे मावंक आमी तयार जावं या हांव पदकी सर्पविदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बोरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत ओ म्हजो प्राण ओ म्हजो प्राण ओ म्हजो बोड प्राण ह्या पसत बेगीन सुदान संकवार मरीक सगळ्या दुतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्पविदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणीच्या जिविताक पावूं सुमिया काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सुमिया काकलूत कर प्रार्थुया देवा आमच्या बापा आमचो संवसार तुजे मांडावडी प्रमाणे चलून तुजी शांती आमकां फाव जावं आनी तुजे पवित्र सुबेक सवस्कायेन तुजी भोक्ती करूंक मेळूं हो संतोश भोगूंक आमकां निर्मी आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणीच्या सासणांक सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप पातोक रोटलेल्यांक देव पोत्ती हाडटा आनी निराशी जाल्ल्यांक तो बुजवोन दिता पातोक सोडटात आनी सर्वेस्पराशी पोत्तून येयात ताचे मुखार प्रार्थना करून मागात आनी तुमच्या अकमानाचो भार उणो करात भोव वत्या देवाशी पोत्तून येयात आनी पातोक सोडून दियात सगळे विकोटायेचे द्वेस दवरात जिवी आसात ती भोव वत्या देवाक वाकानात पाटालान ताका कोण वाकाणटलो मोरून गेल्यांत आनी जिविनात ताच्यान वाकाणूंक जायना जिवी आनी बोलाकेन आसात ताच्यानूच सर्वेस्पराची वाकाणी करूं येता आपणाशी पोत्तून येयात ताचे ताय सर्वेस्पराची काकलूत कितली व्हड मिटमेर नासलोलें ताचें बोगसोणें देवाचें उतोरें देवाचे उतराक जबाब जातलो बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सवें संतोश भोगात म्हणुया बऱ्या मनशानो सर्वेस्पराशी सवें संतोश भोगात गुन्यांवाचें बोगसोणें जोर मेळ्ळें पातकाचें कोट जोर धुवन काडलें मुनीस कितलो बागी सर्वेस्परा मुखार जोर कोणाक गुन्यांव ना कोणाच्या मनांत जोर आडकां नाटकां नात मुनीस कितलो बागी जबाब बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सवें संतोश भोगात पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो म्हजें पातक हांवें लिपोवन दवरलें ना हांवें म्हणलें सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक भोगशिलें जबाब बऱ्या मनशानो सर्वेस्पराची सवें संतोश भोगात देखून भोगतीवोद मनशानो आकांताच्या वेळा तुका प्रार्थना करचें बुट्टेची उदकां कितली उंच सोडूं ती ताका लागची नात जबाब बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सवें संतोश भोगात तुज्या गोपांत हांव लिपून रावलां आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय सोर पोंतोनी सुटकेचे उल्हास
तूं म्हाका आयकून दितात. जबाब: बऱ्या मनशानो, सर्वेस्परा सोवे, संतोष भोगात. उद्गार: Joy सर्वेस्परा, Joy सर्वेस्परा, joy, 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 joy. Joy सर्वेस्परा, joy सर्वेस्परा, joy, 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 joy. सर्वेस्पराक जय जय. केदें वटें उदारपण आमच्या सुम्या जेजूचें. आमी ग्रेस्त जावचे खातीर आपुणूच जालो गरीब. Joy सर्वेस्परा, joy सर्वेस्परा, joy, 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 joy. Joy सर्वेस्परा, joy सर्वेस्परा, joy, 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 joy. सर्विस्पो तुमचे सोव्येसो. तुमचे सगळे आसूं. मार्क पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. जेजू वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस धांवन आयलो. ताचे मुखार दिमी मोडून ताणें ताचे कडेन विचारलें, बऱ्या गुरुजी, सासणाचें जिवीत जोडून घेवचे खातीर हांवें कितें करूंक जाय? जेजून ताका म्हणलें, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? एकल्याच देवाक काडून दुसरो कोणूच बरो न्हय. तूं आदन्यातो जाणूय, जिवेशी मारूं न्हय, पोद्दुवार करूं न्हय, चोरूं न्हय, लोटीक गोवाय दिवं न्हय, लोबाडी करूं न्हय, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी. त्या मनशान ताका असो जबाब दिलो, गुरुजी, म्हज्या भुरगेपणांत तावन हें सगळें हांव पाडून आयलां. तेन्ना जेजून ताचेर नदर मारली आनी ताका ताची उबुरबाय दिसली. आनी ताणें म्हणलें, एकूच तुका उणें, वच, तुजे कडेन आसा तितलें वीक आनी दूड गरिबांक दी, आनी तुका स्वर्गार थेवो मेळटलो. मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर. पूण तो हीं उतरां आयकून खोंतवलो आनी दुखाबरीत जावन कोडचल्लो, कित्याक ताचे लागीं खूब गिरेस्तकाय आसली. जेजून आपणा भोंवतणी नदर मारून आपल्या शिसांक म्हणलें, गिरेस्तकाय आसलेल्यांक देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक कितलें कठीण. हीं उतरां आयकून शीस तोटाकले. पूण जेजून नव्यान उलोवन म्हणलें, म्हज्या भुरग्यांनो, देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक कितलें म्हूण कठीण. एका गिरेस्त मनशाक देवाच्या राज्यांत भितर सरचे परस एका उंटाक सुयेच्या बिड्ड्यांतल्यान वचूंक उदीक सोंपें. ते उदीक तोटाकले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, तशें जाल्यार कोणाक थारोन मेळत? जेजून तांचे दोळे लावन तांकां सांगलें, मनशां कडेन तें घडना, पूण देवा कडेन तशें न्हय, कित्याक देवा लागीं सगलें घडटा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रिय भयण भयणीनो, फाल्यांच्या दिसांतल्यान वो परवाच्या दिसांतल्यान आमी पिरायचीत काळांत भितर सोदता आनीक एक दीस उरला म्हटलेल्या भशेन. आनी आयची वाचपां आमकां खरें म्हणल्यार आदार दितात ह्या काळांत भितर सरूंक. आमी सिराकाच्या पुस्तका वेलें पयलें वाचप आयकलां, जंय आमी सगळें सोडून, वायट सोडून देवाचें पोत्तून वचूंक आमकां आबंतून गेलां. एके भशेन आमकां वायटांतले मेकळे जावन बरें करूंक देवाचें रावंक आमकां आपयल्यात. आनी आयज शुभ वर्तमानांतूय आमकां अशेंच कितें मेळटा. हो धाणगो भुरगो जेजूशी आयलो, बऱ्या गुरुजी दोन वस्तू ताणें म्हणल्यो, बऱ्या गुरुजी, सर्गीचें सूख जोडून घेवंक हांवें कितें करूंक जाय? दोन वस्तू जेजूक ताणें बरो म्हणलो आनी जेजू लागीं सर्गीच्या राज्याची खबर घेतली, कित्याक जेजू सर्गीच्या राज परगडटालो. आनी जेजून ताका सांगलें,
साद्यो ताका सांगल्यो तूं मांदामेंत कायदे पाड. आनी जेजून सांगलें खंयच्या मांदामेंत ते. ताणें सांगलें हांव भुरगेपणांतल्यान करून आयलां. तो खुशाल जालो, हो भुरगो खुशाल जालो. आनी ताणें म्हटलें हांव भुरगेपणांतल्यान करून आयलां. त्या घराब्यांत आवय बापायन म्हाका शिकयलां. आनी जेजू खरेंच ताचेर मोगाची नदर घुंडायली अशें शुभ वर्तमानकार म्हणटा. आनी जेजून ताका सांगलें एकूच तुका उणी आसा, हें सगळें तूं आसाय, तुजे लागीं आसा, तूं बरें कोत्ताय, एकूच तुका उणी आसा, सगळें तुजे लागीं आसा तें वीक, दुबऱ्यांक दी दुडू आनी म्हज्या फाटल्यान ये आनी तुका सर्गीचें सूख मेळटलें. दीस वॉज द प्रॉब्लेम. तो दुखवलो, खंय बरीच जालो आनी तो नेटान उर्बेन आयिल्लो उर्बाताची मोडली आनी कोवडून कसो तो गेलो. कित्याक ताचे लागीं खूब गिरेस्काय आसली. म्हज्या प्रियेशनो, आमी जोरी तर सर्गीचें राज मेळून गेल्यार जायत्यो वस्तू आमी सोडून दिवच्यो पडटात. खरें म्हणल्यार शानो पळयात, आमी एज वी गो जायत्यो वस्तू आमी एकठांय कोत्ता. त्यो वस्तू आमकां सोडूंक आवघड जातात. जितले आमी फुडें पावता इतल्यो वस्तू चड जातात आनी आमकां उदीक चिकटून रावनशें दिसता. हो संवसार सोडूंक पळय आमकां आवघड जाता. कित्याक वी आर अटॅच्ड टू मेनी थिंग्स. Jesus asking us to get detached so that we can easily go to God. म्हज्या इश्टानो, आयच्या दिसांनी मागुया जेन्ना आमी एक वा दोन दिसांनी ह्या पिराचीत काळांनी भितर सोदतले खरेंच आमी देवाचें वचूंक आमकां जोरी रस्तो उशीर जायत्यो वस्तू आमी सोडून दिवच्यो पडटात. ह्या उशीर रस्त्यांतल्यान भितर सरूंक तर आयच्या दिसा मागुया सैबा आमी सर्गीचें राज जळून घेवंक, आमी जायत्यो वस्तू सोडून दिवंक आनी तुका चिकटून रावंक, तुजेशी येवंक आमकां मेकळे कर, आमकां आवू कर, आमकां तयार कर, आमकां काळजी दी म्हूण मागुया. म्हज्या भावन भयणीनो, ही आमचें बलिदान आनी आमची देणी सर पदवीदार देवा बापाक मन तातूंतली जावं म्हूण मागात. ते तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पयसोबेच्या दावाक सरेस्कोर मानून घेव. सर्वेस्परा कोण वड्या बापा, तुजी भोक्ती करूंक आमी तुका भेटूंक जाय. तो गोवाचो उंडो आनी दाकांचो सोरो तूंच आमच्या हातांनी घालताय. तांचे वरवीं ही आमचे भोक्तीचें इनाम स्वर्गार आमकां फाव कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सुवी आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासणच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिन वसता जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनीक एक देणें. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडबी बिलकूल चडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवतांचो दरबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गाजयता. पवित्र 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 दलबऱ्यांचो सर्वेस्पो तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नवी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा,
खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक विचार आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पसत समोर पुंची. तिसपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी ससनीक कोरेरेचें हें रगत. पातकांचें बोगसणी मिरच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडेसाक करात. भावार्थाचो गूढ परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मोन्नेचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगड्यास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगली यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंस धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीचेय काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा गोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोट झडीत मुखामळ पडयोंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांचीय दया करून हांवें मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, बागेन जुजे तिच्या पोती सांगाती, बागेन धर्मदुतां आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणेच्या ससनाक. आमेन. म्हज्या प्रियश्रेश्ठनो, आमी बापाक दिन वासुया. न्याय जेजून आमकां आपयल्यान जायत्यो सुसोडून दिवंक, आपलो पाटलाव करूंक आमकां काळजी जाय, आमकां बोर जाय. इंदेणी मागून आनी सदांच बापाक विस्वासी आसूंक आदार मागून जेजून शिकयल्लें प्रार्थना घेवन सुर्गीच्या बापाक म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वंशान नोतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व वाकादांतली वटाय. जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणेच्या सासनांक. सुमेची शांती
सदांकाल तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती भेटूया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिल्ले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिल्ले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिल्ले आमकां शांती दी. सुमी येशू क्रिस्ता जिवेदाचे पुता बापाचे कुशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याचे सहकारान तुज्या मरणा वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे पवित्र कुड्यान रगता वरवीं सगळ्या आमच्या खोटेपणांतली आनी सुरवायटांतली आमकां निवार आनी सदांच तुज्या आज्ञा पळोवंक आमकां आदार दी आनी तुजे सोरचेली वेगळीं सरूंक कोरींच आमकां निर्मी नाका. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या जेजूच्या जिवनाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. तुवें म्हज्या भितरींचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोमया जेजू ये. आमच्या काळजांत रावूंक ये. प्रयत्नया काकलूत सरा बापा सरवण दितोल्या देण्यान तुवें आमकां दादोशी केलें. जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय तशें ह्याच जेवणा वरवीं सर्गात तुज्या सासणाच्या सुखांत दयेन आमकां वांटो दी. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवी आसूं. सर्पविदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन एकामेकाच्या मोगान जिवंक सदांच जेजूचो खरो पाटलाव करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे ओड उपकार. मायेचो शेगुनान